मॅडम हाली एक इंटरव्यू पळयले आमी गोवा 24 तासार तेणी केदार नायक जो आसा जो MLA आसा तेणें म्हणलें की जे सोशल वर्कर आसता आनी आमी म्हणटा तुमी सोशल वर्कर त्या कारण तुमकां विचारता आमी ती आपली पॉलिटिकल पळय वचपाक इश्यूज काडटा म्हणटा आनी मागीर नाच जाता मागीर इश्यूज इसोळून वयता म्हणून कितें सांगपाक जाय? सगळ्यान पयलीं म्हाका एक विचारूंक जाय, कोण हो केदार नायक? केदार नायक कोण तो सांगपाचो? तो आठ बेबे पळय शेड्डे हेवटेंतलो तेवटेन उडी मारून गेले, त्या बेब्यांतलो हो एक बेबो. तेणे आपली पोळी भाजपाक लागून कितें केलें तें ताका खबर ना. तेणे आपल्या पांया कडेन पयलीं खरें म्हणलें जाल्यार पळोवपाक जाय तेणे कशा रितीन हांगासून थंयसून उडी मारून मारून कसो नाचलो मरे. अरे तेज्या घरा कुशीक एक फॅमिली बायलेक इतली मारता जाल्यार तो दार उगडून वचोन ना पुलिसांक हाडिना ना वाड्यार अशें हें जाता म्हणून तें तो सांगिना. म्हणजे तेजे इलेक्शना पुरतात तो तें सगळें नाटकां करता अशें दिसता. आनी कशें तेणे ज्यान म्हणूंक जाता की सोशल वर्कर पोळी भाजता म्हणून? खंयच्या सोशल वर्करान पोळी भाजली? तेणे स्पश्टीकरण दिवपाक जाय. कित्याक तेजी पोळी भाजली, तेणे स्वताची पोळी भाजून घेवन त्या पार्टीतलो ह्या पार्टीन बेबो कसो उडी मारला पळय तें मात्र दिश्टी पडटा. तेणे आपली पोळी भाजून घेवपाक लागून हें जें तेणे केलां. आमी करिना, सोशल वर्कर कोण थोडे करता आसतले ते तेंचे मर्जी, पण कोण आमकां दिसना आमी कितें पोळी भाजून उरता. आनी गोंयान प्रत्येक इश्यू हे सोशल वर्कर जावं हांव NGO घेयत आसता, कितें ना कितें आमी उलयत आसता. आमी उलयता म्हणून तरी 4 लोकांक कळटा. आनी तो पळय झेत सांगता ती ऑर्डर हायकोर्टाची आसा म्हणून. अरे तुमी हायकोर्टाची कितली ऑर्डर तुमकां जाय जाल्यार ती बंद करून दवरल्या आनी तुमकां जाय जाल्यार ती ओपन केल्या, ती खबर ना तुमकां? झेता माननाका. तुमी तुमची पोळी भाजपाक लागून लोकांचेर अन्याय करून लोकांक त्रास करून तुमचो स्वार्थ करून घेवपाक तुमचे सगळे भानगडी करपाक तुमी तयार जाता. आनी नांव कोणाचें? सोशल वर्करांचें. सोशल वर्कर आसा म्हणून तर 4 गजाली लोकांक कळटा. हायकोर्टान कितें जालें जाल्यार तेजी मिसगायड करून तुमी भलतेच सांगतात मरे. ना, तेणें ऑर्डर अशी दिवंक ना. लोक बावडे कितें आसा इनोसेंट, ती काय ऑर्डर तेंच्या हातीन आसना आनी ती काय ऑर्डर त्या लोकांनी पळोवंक ना. MLA सांगलें तांकां खरें दिसता, पण सोशल वर्कर येयले की तुमची पोळी पळय आसा ती करपाता. तुमची पोळी करपाता म्हणून तुका खंय तरी दुखता. अरे तुज्या फाटल्याचो तो हें आसा पळय, हांव तुका डडडीत सांगता तेतून 102% तुजो हात आसा. ना जाल्यार ते गरिबांचे कित्याक मोडून गेलो? तुका जाय जाल्यार ते कॉम्प्रोमायज तुज्यान करूंक जाता, पण तुवें करूंक ना. कित्याक ते हॉटेल कारांक वांगडा सेटींग करून तुजी पोळी तूं भाजून घेतलो आनी दुसऱ्याच्या नांवान बॉम्ब मारतलो. केदार नायक पयलीं एक बेबो. केदार नायक पळय आसा तो एक पयलीं बेबो कसो हेवटेन तेवटेन उडी मारला स्वताच्या स्वार्थाक लागून आनी लोकांचें नांव पिड्ड्यार करूंक भोंवता तो. आनी कांय ना. आमी सदांच आसा स्टेजीर, आमी प्रेसाक सदांच आसा. कोणाचेर अन्याय जालो जाल्यार भोंवता. तुज्या वाड्यार कितें जाता तें तुका खबर ना आनी थंय कितें जाता तें तुका खबर ना. कशें सांत्वन दिवपाचें तें खबर ना. शेतकाऱ्यांक तूं कितें दिवंक जाय तें सरपंच बी आडयता तो तुज्यान दादागिरी वचून कित्याक आडयले, कोण रे तो अशें म्हणून तुज्यान व्हरोन डायरेक्ट तांकां दिवंक जाता, तें तूं करिना. हेजे तेजे नखरे सांगून तूं असले उलयता. तूं स्वताच्या स्वार्थाक लागून हे सगळे नाटक करता आनी लोकांक ब्लेम करता. तूं जाला शेड्डो, तूं जाला बेबो, जम्पिंग बेबी. तूं जम्पिंग बेबी. त्या 8 बेबींतलो तूं एक बेबी. आनी दुसऱ्यांक काय उलोवंक वचनाका. हांव मरे कोणाकूय लागून उलोवंक वचना, पण जेन्ना आमचेर येता न्हू म्हाका तुमकां अशें उलयन दिसता. नाका जाल्यार तुमची कर्तुबां, नाका जाल्यार तुमची भानगडी आमी दाखयता म्हणून त्या लोकांक कळटा तरी. नाजाल्यार तें बी कळपाचें ना. लोक बाबडे इनोसेंट. तुमची भानगडी सगळे आमी सांगता हां अशें जालें अशें लोक म्हणटात. हांव सांगता तुका, हायकोर्टाची अशी कितल्यो ऑर्डरी तुमी MLA मिनिस्टर दामून दवरलेली आसा ते तुमच्या स्वार्थाक लागून, लोकांक लागून न्हू. बेनिफीट तुमकां मेळोंक जाय जाल्यार तुमी सगळे धापून दवरता आनी तुमकां जेन्ना येता जाल्यार रोखडे हायटेन हायकोर्टाची ऑर्डर येयली तेवटेन तुमी मोडून घालता. कित्याक तुमी दबाव करता. जे लोक तुमकां सपोर्ट करना तांकां तुमी काबार करपाक उठल्या. असले जाल्यार तुमी बेबे शेड्डे. तुवें पळयना तेतूनच तेणें कितें सांगलें तें. तो प्रत्येक कामाक न्हू ते मायकलाक हें करता. ते फार्मर आसा ते सुद्दां म्हणटा हांगा मामा मायकल बरें, मायकल लोबो बरें हेल्प करता, बरो सगळ्या वाटेन हें करता. हेणेंय बी तेतूच तुका उलयतना सांगूंक ना. रिपोर्टराक तेणें डडडीत सांगलें की मायकल लोबो बरें काम दिता, मायकल लोबो. पूण म्हाका एक म्हणटा सद्या मायकल लोबो एक सालिगांव हांगा शिवोले तेणें बायलेक दवरल्या, हांगा तो चेड्याक धरूंक जाता आनी हो तेजे कडसून कितें तरी
घेवन पोटली घेवन तेजे चेड्याक हांगा दवरूंक सोदता आनी आपूण कट मारून खंय तरी दुसरे कडेन वचोंक सोदता. हो आमदार जेन्ना लोकांचें नांव सांगून आपल्या एरियान दुसऱ्याचें नांव सांगता, हो आनी कसलो कर्माचो आमदार. दुसऱ्याचें सांगता तो बरो करता आनी तो बरो करता म्हणून, आपल्या सालिगांवांत तो चड बरें काम करता म्हणून लज दिसूंक जाय. हेका लज दिसूंक जाय की हो हेका प्रमोट करता. हांवें पेपरार सुद्दां वाचलेलें की तो तेजे लोबोचें नांव आसता की लोबो कडसून घेता 20-25 करोड बी घेता आनी आपूण कुशीक सरता म्हणटा. पॉलिटिक्सान हेका कळ्ळें की पॉलिटिक्सान रावन ताका कांय फायदो ना, 1 करोड घेतले की आपली पोळी भाजतली म्हणून स्वताच्या स्वार्थाक काम करपी हो केदार नायक. आतां पळयना तूं सगळें सोडून असो आमदार तुवें पळयला आपल्या एरियेन दुसऱ्या आमदाराचें नांव घेवन पोळी हें करून घेवपाचें. म्हणजे हेणें डिमांड केला आसतलो 100 करोड 200 करोड आपल्याक इतले दी, आपूण कुशीक सरता तुजें नांव प्रमोट करता म्हणून. अशेंय जावंक शकता. असलो हो केदार लज नासलेलो.